आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. देशांत सुमार 59,000 वक्फ मालमत्तांचेर अतिक्रमण जायत आसा अशी माहिती केंद्रीय अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी आयज लोकसभेत दिली. वक्फ कायद्याच्या कलमा प्रमाण राज्य वक्फ बोर्डाच्या मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांक वक्फ मालमत्तेवयल्या अनाधिकृत कब्जो आनी अतिक्रमणाचेर कायदेशीर कारवाय करपाचो अधिकार आसा अशें मंत्री रिजिजू हांणी लेखी जापेंतल्यान सांगलां. ट्रेनींतले अनारक्षीत डबे बंद दवरपाची रेल्वेची कसलीच येवजण ना अशी माहिती केंद्र सरकारान आयज लोकसभेत दिली. चालू अर्थीक वर्सांत LHB म्हळ्यार लिंक ऑफमॅन बुश डब्या सयत चलपी मेल एक्सप्रेस गाडयां मदीं 600 परस चड सामान्य श्रेणींचे डबे जोडल्यात. तेच परी वाडटी मागणी लक्षांत घेवन भारतीय रेल्वेन जनरल क्लास आनी स्लिपर क्लासा सयत 10,000 नॉन AC डबे तयार करपाची येवजण आंखल्या अशी माहिती रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी लेखी जापेंतल्यान दिल्या. केंद्रीय बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी आयज नवी दिल्लींत बालविवाह मुक्त भारत ही राष्ट्रीय मोहीम सुरू केली. भारताक बालविवाह मुक्त राष्ट्र करप हो हे मोहिमेचो मुखेल हेत आसा. ही मोहीम सुरू करतना बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी अशें म्हळां की सरकारान 130 जिल्ले वळखून घेतल्यात जंय ही मोहीम केंद्रीत पद्दतीन चलतली. बालविवाह हो फकत गुन्यांव न्हय तर मनीस हक्कांचेंय उल्लंघन आसा अशें मत तांणी उक्तायलें. बालविवाह मुक्त भारत मोहीम ही फकत 10 वा 15 दिसांची कार्यावळ न्हय तर भारत बालविवाहाच्या चपणासावन मुक्त जाय मेरेन चालू उरतली अशें तांणी सांगलें. ह्या कार्यावळींत मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी बालविवाह मुक्त भारत पोर्टलाचें अनावरण केलें. जागृताय करप, बालविवाह आडावप आनी बालविवाहाच्या घडणुकांचो प्रभावीपणान अहवाल दिवप अशे तरेन मोहिमेच्या मिशनाक आदार दिवपा खातीर ऑनलायन प्लॅटफॉर्म तयार केला. एका प्रतिश्ठीत वेवसायीक गटाचेर केल्ल्या लाचखोरीच्या आरोपा सयत हेर कांय मुद्द्यांचेर विरोधकांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून संसदेच्या दोनूय सभाघरांतलें कामकाज दिसभरा खातीर तहकूब केलें. आयज सकाळीं राज्यसभेचें कामकाज सुरू जालें तेन्ना मणिपूर हिंसाचार आनी उत्तर प्रदेशांतल्या संभालांतलो हिंसाचार तशेंच प्रतिश्ठीत वेवसायीक गटा आड केल्ल्या लाचखोरीच्या आरोपा वयल्यान विरोधी खासदारांनी 267 नेमां खाला दिल्ली स्थगिती सुचना सभापती जगदीप धनखड हांणी न्हयकारली. ताचेर विरोधी वांगड्यांनी सभाघरांत बोवाळ घालपाक सुरवात केल्ल्यान सभाघराचें कामकाज 11:30 मेरेन तहकूब केलें. सभाघराचें कामकाज परतून सुरू जातकच परतून एकदां विरोधी वांगड्यांनी हेर मुद्दे मांडीत बोवाळ घालीत सभाघराचें कामकाज दिसभरा खातीर तहकूब करपाक भाग पाडलें. लोकसभेंतय दनपारच्या पयल्या कामकाज स्थगिती उपरांत काँग्रेस, समाजवादी पक्ष, द्रमुक, TVC आनी हेर विरोधी वांगड्यांनी नेटाचो बोवाळ घालीत राविल्ल्यान सभाघराचें कामकाज दिसभरा खातीर तहकूब करचें पडलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ह्यो आयज सावन 4 दिसांचे तामिळनाडूचे भोंवडे निमतान कोइंबतुरांत पावल्यात. तामिळनाडूचे भोंवडेर आसतना राष्ट्रपती फाल्यां वेलिंग्टन उटींतल्या डिफेन्स सर्विसीस स्टाफ कॉलेजींत आयोजीत केल्ले कार्यावळींत वांटेकार जातल्यो. 29 तारखेर निलगिरींतल्या आदिवासी कडेन त्यो संवाद सादतल्यो. राष्ट्रपतींच्या भोंवडेचे फाटभुंयेर कोइंबतूर, उटी वाठारांत सुरक्षा वेवस्था कडक दवरल्या. दोंगरी वाठारांत आशिल्ल्या प्रतिकूल हवामानाक लागून राष्ट्रपती रस्त्यावयल्यान उटीक वतल्यो. भारतीय हवामान खात्यान आयज तामिळनाडूच्या आनी पुडुचेरीच्या कांय वाठारांनी उटंगार पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. केरळ तशेंच माहेंतय मोठ्या झडकांनी पावस शिवरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. इतले मजगतीं हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी उत्तर प्रदेशांतय फुडले 2-3 दीस फांतोडेर वेळार दाट दुकें पडपाचो अदमास परगटायला. फुडल्या 24 वरांत अस्तंत हिमालयीन वाठारांत 2 ते 3 अंश सेल्सियस तापमानांत घसरण जावचेलो अदमास खात्यान उक्तायला. तशेंच हवामान खात्यान मध्य भारत, अस्तंत भारत आनी ओदिशांतलें तापमान 3 दिसां उपरांत 2 वा 3 अंश सेल्सियस देंवतलें असो अदमास उक्तायला. नवी दिल्लीच्या भारत मंडपांत चालू आशिल्लो 43वो भारत आंतरराष्ट्रीय वेपार मेळाव्याचो आयज समारोप जाता. विकसीत भारत ॲट 2047 ह्या विशयाचेर भरिल्ल्या 14 दिसांच्या मेळाव्यांत भारताची अर्थीक आनी सांस्कृतीक गिरेस्तकाय संवसारीक पांवड्यार दाखयल्या. ह्या वेपार मेळाव्याक लोकांचो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. अंदू झारखंड राज्य केंद्रबिंदू आशिल्लें जाल्यार बिहार आनी उत्तर प्रदेश ही भागीदार राज्यां आशिल्लीं.
चीन, इजिप्त, इराण, दक्षिण कोरिया, थायलंड, तुर्की, अरब अमिरात ह्या सारक्या इकरा देशांनी ह्या आंतरराष्ट्रीय मेळाव्यात वांटो घेतिल्लो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.